Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Tasleem. The joint meeting of the Traffic Cell Margao, representatives from surrounding schools and Margao MLA Digambar Kamath mooted a 2-day trial plan near Fatima Convent High School and its vicinity. After observing this for 2 days, a further plan will be drawn up. The meeting was held in response to Herald TV coverage on the nagging traffic congestion in front of the Fatima Convent High School, Margao. At this stage, the meeting decided not to impose hefty fines on vehicles for parking in no parking zones. A series of measures have been suggested to decongest the area near Fatima Convent School, Margao. Measures suggested to decongest traffic near Fatima High School, Margao. The meeting took suggestions from all the surrounding schools. The meeting decided to get the traffic police to install no parking traffic boards in the area. They decided to stop vehicles using the U-turn near Loyola School, Margao to avoid congestion. The meeting decided to divert the traffic near Komba flyover to park the vehicles there are walk to school. The PTAs will be taken into confidence on this issue since parents are involved. Chief Minister Pramod Sawant stated that the Tamnar project will be inaugurated by October 2024. With regards to the hike in power tariff, Chief Minister Pramod Sawant said that increase of only 60 to 90 paise will be imposed and won't affect the common man to a great extent. He further added that if the tariff is not hiked, then the subsidy of more than rupees 2,500 crores, which the state will be receiving from the centre, will be stopped. टमनारचे काम सुरू आसा. फक्त 2-3 उरलेले पोल ते आता कंप्लीट जाता. म्हाका दिसता टमनारचे इनॉग्रेशन ऑक्टोबराच्या पयलीं जावपाक जाय. ताजे बाकीचे सगळे जाले. पावर टॅरिफ जो आहा पळय न्ही रे, ही JRC ठरयता. जॉयंट रेग्युलर जॉयंट JERC ठरयता. जॉयंट इलेक्ट्रिसिटी रेग्युलेटरी ऑथॉरिटी ठरयता. हे फक्त सरकार ठरयना. आनी हो पावर टॅरिफ ठरयता आसतना केंद्र सरकारा कडल्यान आमकां हाजी सबसिडी कितली मेळटली हेंय बी ठरोवपाचें आसता. आमी जर पावर टॅरिफ वाडयलो ना, स्टेटूच जर सबसिडी दीत रावली लोकांक, जाल्यार केंद्र सरकाराच्यान म्हणणें आसा मागीर तुमकां आनी आमी सबसिडी कित्याक दिवपाक जाय. तुमच्या कडेन एक्सेस पयशे आसा जे तुमीच सबसिडी दिता. आज जो आमी रेट वाडयला पळय न्ही, तेजो सामान्य मनशाचेर तसो तेज्या पूर्ण बिलात जर म्हटलो जाल्यार म्हाका दिसता 8 ते 10 रुपया हेज्या वेळी जावचना. 0.90 पैसे फक्त 1 रुपयाय न्ही, 60 पैसे ते 90 पैसे तेज्या पर युनिटाचेर वाडटा. एक्चुअली जो वाडटलो तो थोडोसो कमर्शियल हेजेचेर चड वाडटा. त्या खातीर सामान्य मनशाचेर हेजो बोजा कांयच पडना. आनी आमी जर तशें पळयत जाल्यार फाटल्या 5 वर्साच्या टेन्युअरांत हांव मुख्यमंत्री जाल्या उपरांत 2000 कोटी रुपया आमी पावर इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करपाक घातले ऑलरेडी. आनी पावर इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी सगळें अंडरग्रावंड केबलिंग, नवीन ट्रान्सफॉर्मर हे ते सगळें केलां. आतां आमकां बरी जर तुमकां म्हणजे कशें मात्ती लायट आमकां बंद जाली जाल्यारूय उपकारना आनी आमकां मातशें बील वाडलें जाल्यारूय उपकारना. दुसरे वाटेन आमी रडटा. लायट गेली म्हणुनूय रडटा आनी मातशें बील वाडलें तशें जावचें ना. खंय तरी आमी हेजो मातसो वाडला पळय हेजी सहन करची पडटलें. आनी आफ्टर ऑल आमी तेंच्या म्हणजे JERC हेज्या रेटा प्रमाणे केल्या उपरांत इन फ्युचर आमकां गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडल्यान मोर दॅन 2,500 crores ऑफ रुपीज ही आमकां सबसिडी मेळूं शकता. हो जर रेट आमी वाडयलो जर आसत जाल्यार ती आमकां मेळची ना. वीच इज अ लॉस फ्रॉम बोथ द सायड. त्या खातीर आमकां हो रेट जो वाडोवपाचो पडला पळय न्ही, फाटल्या JERCची मिटींग जाल्ली तितून ठरलेलो हो रेट आसा. म्हाका दिसता सामान्य मनशाचेर हेका व्हडलोसो बोजा पडचो ना हेजें सांगूं शकता. Devendra for Herald TV. Chief Minister Pramod Sawant has said that audit report on Smart City will be received by him in a few days. Meanwhile, former Panjim MLA Siddharth Kunkalkar has said whoever is responsible for the Smart City mess should be held responsible, including the consultant and the contractor for substandard work. पळय, स्मार्ट सिटीचें काम संजीतूय हांगासर आसा. आमी ऑलमोस्ट तेजो रिपोर्ट जो आहा पळय न्ही, हो पूर्णता रिपोर्ट रेडी करपाक घेतला A to Z. आमी आतां पर्यंत जें काम जितकें केलां पळय न्ही रे,
ताज्या सहीत आमी पूर्ण रिपोर्ट जो आहा पळय तेजो रिपोर्ट रेडी करतले आनी कोणाकोणाचेर आमी पेनल्टी घातल्या, कोणाक आमी कन्सल्टंटाक काडून उडयला, खंयच्या कॉन्ट्रॅक्टराक आमी रिवर्क करपाक लायला, 100% सरकाराचे एडिशनल न पयशे मोडटा. आमी सगळीं कामां जी आहा पळय न्ही परत त्याच कॉन्ट्रॅक्ट एखादो जर आमी पळयता की नो डावट आमी पळयता की हाय टायड जाल्या उपरांत एखादो खंयचें तरी हें कॉलेप्स जाता, बट ते सेम आमी त्याच कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान करून घेता. त्या ती पूर्णता रिपोर्ट जो आहा पळय न्ही केन्ना तरी आमी सबमीट करता. थोडेशे पळय बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर जर करतले आसत जाल्यार थोडेशे त्रास हांवें जशें सांगलां फुडले 25 वर्सां त्रास जावपाक जायना म्हणून थोडेशे त्रास आतां सहन करचे पडला. त्या बद्दल हांव दिलगिरी व्यक्त करता. हांव ना म्हणना की जालें, पण फुडलीं 25 वर्सां हे प्रॉब्लेम्स जे आहा पळय ते जावचे ना. सिवेजीचो प्रॉब्लेम इतक्या मोठ्या प्रमाणांत जातलो, ती जर आमी पायपलायन घालून व्हरना, फाल्यां सकाळ आमी नेटवर्क आनी हे ते करिना आसत जाल्यार प्रॉब्लेम जातलोच जातलो. ॲब्सोल्युटली कॉन्ट्रॅक्टरान जर चूक कितें केला, ज्या कोणें चूक केला ताका जबाबदार धरपाकूच जाय. आनी हाका सरकार टोटली कटिबद्ध आसा, बांदील आसा, कोणूच सुटचो ना. जर कोणें चूक केल्या, क्वॉलिटीचेर कितें इश्यू आसा, डेफिनेटली एक्शन जावपाकूच जाय. कॉन्ट्रॅक्टर आसूं, कन्सल्टंट आसूं, कोणीय आसूं, ताजेर ज्या कोणें चूक केल्या, ज्या कोणें जाणून बुजून चूक केल्या, हांव तेंय म्हणटा क्वॉलिटी जाणून बुजून करता. एकदां घाईन जाता, पूण एकदां जाणून बुजूनय जाता. चूक केल्या ताका धरपाकूच जाय. तुमी आसले तेन्ना स्टार्टींग सिटी घेतलेले, तुमकां दिसता की हे कितें आउट ऑफ गेला? थोडेशें म्हाका दिसता एक कॉर्डिनेशन जर इंटर डिपार्टमेंटल जाल्लें जाल्यार बरें जातलें आशिल्लें. स्मार्ट सिटीचे ऑफिशियल्स बाकीचे सगळ्यांनी जर केल्लें तें जाल्यार एक आमकां प्रोजेक्ट जे आमी आयज फेस करता ते थोडेशे सेक्शन वायज करून ऑर बेटर कॉर्डिनेटेड प्रोजेक्ट्स करून एरिया वायज घेवन करपाक जातालें अशें म्हाका दिसता. डेफिनेटली इट इज अप टू द गव्हर्नमेंट टू डिसायड. कॉर्डिनेशन नाशिल्लें म्हणून अशें म्हाका पर्सनली दिसता. स्मार्ट सिटी ऑफिशियल्स तांकां विचारचें पडटलें. हांव नो लॉंगर पार्ट ऑफ द स्मार्ट सिटी. तुज्या टायमार ते काम सामकें सुरू आशिल्लें, म्हणजे काम चालूच जावना. इनिशियल थोडेच चालू जाल्ले, मागीर एकदम जे फास्ट केलें पळय तें तुका दिसता? म्हज्या टायमार म्हाका दिसता केबलिंग जाल्लें, सगळे सिटीभर जाल्लें. जे आतां तुमी इलेक्ट्रिकल सबस्टेशन्स पळयता जाग्या जाग्यार तें हांव आसतना घाल्लें. मेजर प्रॉब्लम कितें जालो तुमकांय कळना, म्हाकाय कळना केन्ना जालें तें. म्हाकाय बेनिफीट जावना त्या कामाचो. आज मुख्यमंत्र्याची हांवें पत्रकार परिशद पळयली, ती योगा डे खातीर आशिल्ली आनी मागीर ताणें तें फुडें व्हरतना सांगलें की आमी आतां बेगिनांतले बेगीन एक रिपोर्ट पब्लीश करपाचो आसा. म्हणजे कन्सल्टंट चुकलो, ताका कितली पेनल्टी पडली, कोणाक ब्लॅकलिस्ट केलो, कितलो एक्सपेंडिचर जाला, तोय आमी लोकां फुड्यान हाडटले अशें ताणें सांगिल्ल्याचें म्हाका याद ना. त्यामुळे हे गव्हर्मेंट रिपोर्ट्स बी जे आसता हांचेर आमचो विश्वास ना, कारण आमकां दिसता की हे सगळेच हातूंत इनवॉल्वड आसा म्हणून. त्यामुळे जनतेची सगळी थट्टा चल्ल्या. कामा पुरतें काम कंप्लीट करप ना, जें कितें काम करता तें परत खणप, लोकांचे पयशे भितर. Responding to the brutal assault wherein a youth was attacked on May 30th in Mapsa, GBCC Vice President Sunil Kauthankar on Wednesday stated that there is a steep rise in organized crime rates in Goa, which involves a gang of goons attacking and threatening Goans. He further blamed the Goa police for going easy on such cases and held Chief Minister Pramod Sawant responsible for it. He demanded an immediate appointment of special task force to tackle such crimes in Goa. सगळ्यांक खबर आसतलें की म्हापशा एक मर्डर जाला आनी हो मर्डर एक आयसोलेटेड इन्सिडेंट म्हणूंक शकना. हो सारको प्लेन एक गँग एकठांय येता आनी एका भुरग्याचो मर्डर करता अशी गजाल. आनी गोश्टी म्हाका दिसता फाटले तर आमी कांय दीस पळयत एक 2-4 इन्सिडंट सारके रिसंट म्हणल्यार एक 4-5 दिसाचो पिरियडानूच जर आमी काडीत जाल्यार एक हो जेन्ना एसॉल्ट जालो तो भुरगो तो आतां मेला आनी तो मर्डर जाला, ताजे बरोबर कुळ्या असोच एक ग्रूप आयलो आनी एका भुरग्याक एसॉल्ट केल्लो. त्याच बरोबर फाटल्या दिसांनी आमी पळयलां की म्हापसा एका कॉन्स्टेबलाचेर अटॅक केल्लो थोड्या भुरग्यांनी रातचो. जाल्यार ही गुंड प्रवृत्ती जी गोंयांत आज निर्माण जाल्या हाका जबाबदार कोण? हाका जबाबदार गोंयचे सरकार आनी मुख्यमंत्री जो स्टेटीचो होम मिनिस्टर आसा तो कंप्लिटली हे गजालीक रिस्पॉन्सिबल आसा. आनी लॉ एंड ऑर्डर ह्यो जर 2-3 हांवें तुमकां इन्सिडंट सांगल्या, जर लिस्ट वाचपाक वचत फाटले 1 वर्स 2 वर्सां 3 वर्सांचे जाल्यार ते बरेच लांब आसा. क्रायम रेटूय आमी पळयल्यात गोंयांत सदांच हाय आसता. पुलीस डिपार्टमेंटान कितलेशेच बरे ऑफिसर्स आसता जे खरेंच सिन्सियरली काम करता, पण ओवरऑल जर सिस्टम जर पळयत जाल्यार तांचेर सरकारा कडल्यान भरपूर दबाव आसा. आनी बीजेपीचे हे सरकारान आमी पळयलां की कांय वर्सांनी हे ऑर्गनायज्ड गँग वॉर तलवारी घेवन भोंवपी ग्रूप हे प्रकरणां भरपूर वाडल्या. हाचे वयल्यान एक गजाल स्पश्ट जाता की हे असले गँग
गुंडगिरी जी चल्ल्या हाका बीजेपीचो सरकाराचो डायरेक्ट सपोर्ट आसा, कित्याक तांच्या आशिर्वादा शिवाय हे ऑर्गनायज्ड गुंडांचे जे ग्रुप आसा ते फंक्शन जावपाक इम्पॉसिबल. आमी एक रिसंट इन्सिडेंट पळयलो, तो एक इन्फंटाची बॉडी पार्ट्स मेळ्ळे ल्हान भुरग्याचे. ही एक सामकी धक्कादायक आनी शॉकिंग गजाल. सेम बेल्टाचेर 4 वर्सां फाटीं तशेंच भुरग्याचे बॉडी पार्ट्स मेळ्ळे, ताजे अजून कांय इन्व्हेस्टिगेशन जावंक ना. आनी चड सिरियस गजाल म्हळ्यार पुलीस ऑफिसर सांगता की ही व्हडली सिरियस घेवपाची गजाल न्ही म्हणून. हे गजाली वयल्यान पुलिसीचे सिरियसनस कितलें आसा क्रायम डिटेक्शनाक हें कळटा. एका जर न्यू बॉर्न भुरग्याची जर डेड बॉडी पार्ट सापडटा आनी जर पुलिसांक दिसता की ही गजाल सिरियस न्ही म्हणून, जाल्यार सिरियस गजाल कितें? Sakaram Pednikar, the petitioner in my mining transportation case, has presented best practices of transportation of ore through villages before the High Court of Bombay at Goa. Various communidades and tenant associations affected due to the mining transportation will also depose before the court in the coming days. Meanwhile, the Advocate General will also give his say before the court on Thursday. आज म्हणजे शेतकाराच्या वतीन ॲडव्होकेट नॉर्मा गोवा फाउंडेशनची आसा ती आयज अपियर जालेली. बेजिकली आयच्यान आर्ग्युमेंट स्टार्ट जाले आनी जो ट्रान्सपोर्ट सद्या गोंयांत बंद आसा बिकॉज ऑफ मयेम इशू, जो इशू जाल्लो ट्रान्सपोर्टेशनाचो, आयज ताचेर सविस्तर चर्चा जाली. आनी ॲडव्होकेट नॉर्मान जे ग्रावंड लेवलचे मुद्दे आसात, म्हणजे द मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट फॉरेस्टान जो ऑफिस मेमोरेंडम काडलेलो ताजेर स्ट्रेस दिवन कितें स्टँडर्ड SOP आसपा जाय फॉर गोवा एंड गोवन्स. ट्रान्सपोर्ट जर विलेजांच्यान जातलो जाल्यार कितें रिस्ट्रेन करपा जाय, गव्हर्मेंटान कितें करूं जाय हाजेर सविस्तर चर्चा जाली. ताणी आपले सगळे पॉयंट्स मांडलेले आसा. आनी फाल्यांच्यान ॲडव्होकेट जनरल ऑन बिहाफ ऑफ गव्हर्मेंट ऑफ गोवा DMG तो फाल्यां आपली बाजू मांडटलो. सो हे सिक्वेन्स चालू आसा, बेगीनच हेजें डिसिजन येतलें. बट टील दॅट टायम ट्रान्सपोर्ट इज स्टँड स्टील, अजून कांय परमिशन दिलें गेलें ना. ताका खुबश्यो पार्टीज आतां एड जाल्लेले आसा. वेदांता जी बिचोली मायन एक्वायर केल्या लिजान, तांच्यांनी हांगा इंटरवेन्शन फायल केलां. पिलगांव कोम्युनिदाद ज्याक वेदांताचो रोड क्लेम करता की तो एक्सक्लुझिव्ह तांचो रोड, ते कुमदाद पिळगांव जो आसा तांच्यांनी ऑब्जेक्शन हाडलां. प्लस शेतकार थोडे आसा पिळगांवचे, तांच्यांनी ऑब्जेक्शन हाडलां स्टेटींग की जो वेदांता क्लेम करता की आपलो रोड तो एक्चुअली रोड ते टेनंटेड प्रॉपर्टीज आसा तेंच्यो, तांच्यांनी इंटरवेन्शन केलां. सो हे सगळे पार्टीज जे आसा पळय तांची आपली बाजू मांडली वयतली आनी बाय दॅट टायम आनी एक वीक वयतलो असो दिसता सद्या. एजीचे कोर्टान हें केलां तेजें आयज AG आसलेलो, बट AGचे उलोवप जर अशें दिसता की तो ही वॉन्टेड टू गिव फर्स्ट प्रिफरन्स टू वेदांता. आतां बींग AG तो वेदांताक कित्याक फर्स्ट प्रिफरन्स दिवंक सोदतालो पळय तें आमकां खबर ना. बट कोर्टान तांकां सांगलां ऑन बिहाफ ऑफ गव्हर्मेंट टुमॉरो तांच्यांनी आपली सायट सायंटिफीक स्टडी कर कितें कोणाक तें सांगलां. हे एजीनी सांगिल्लें की सायंटिफीक स्टडी, बट ताका मागीर कोर्टान डिटेल्स सांगलें की फाल्यां सबमिशन पयलीं कर आनी मागीर फुडलें कितें तें आमी डिसायड करया. आमी आनी गोवा मिनरल गोवा फाउंडेशन हेंच्यांनी ही केस पयलीं मयान जो इशू जाल्लो ताका लागून ही केस रेज जाली आनी कोर्टाक पावली. पूण तेजो जो आतां व्याप्ती जी आसा ती सबंद गोंयभरच्या लोकांचेर जो अन्याय जाता तेजेर पावल्ली आसा. आनी आमकांय बरें दिसता की आमी आमचे प्रॉब्लेम्स कितें आहा ते कोर्टा पर्यंत हाडपाचो प्रयत्न केल्लो गोवा फाउंडेशनाच्या वतीन. आनी आयज गोंयांत ज्या लोकांक त्रास जाता त्या सगळ्यांक हेतून रिलीफ मेळटलो अशी आमकां आशा आसा. आमची ॲडव्होकेट नॉर्मा आल्वारीस हेंच्यांनी बऱ्या आमचे मुद्दे सगळे मांडलेले आसा आनी त्या मुद्द्याचेर कोर्टूय समाधानी आसा अशें आमकां दिसून येता. ॲडव्होकेट जनरलाचे जे हे आसा पॉयंट्स आसा ते सायंटिफीक स्टडी आमी म्हणटा खरेंच सायंटिफीक स्टडी तेंच्यांनी करून थंय हाडची. सायंटिफीक स्टडी जेन्ना जातली न्हू तेन्ना खरें हेंच्यांनी कितें शेतकऱ्यांक त्रास कशे केल्या, न्हंयो कश्यो पिड्यार जाल्या, आमचे आमचे वॉटर रिसोर्सीस कश्यो पिड्यार जाल्या, त्यो सगळ्यो वयर येवपाक जायो, उजवाडाक येवपाक जायो. आयज पर्यंत त्यो सगळ्यो दामून उरलेले आसा. हांव रिक्वेस्ट करता एजीचे आनी आमच्या सरकाराकूय की तेंच्यांनी ही सायंटिफीक स्टडी ग्रावंड लेवलाचेर सगळी करची आनी कोर्टाच्या फुड्यान हाडची. मागीर दूध का दूध आनी पानी का पानी हें सगळें ओपन जातलें. In a bid to revamp the retail fish market and boost revenue, Krishna Daji Salkar, chairperson of SGPDA, has outlined plans that promise to renovate Goa's wholesale fish market. Salkar emphasized the urgent need for renovating the retail fish market, citing its current state as unsustainable. The current SOPO of ₹10 is woefully inadequate, barely covering electricity cost, he stated.
Salkar announced plans to submit a comprehensive renovation proposal to the government within the next few days, aiming to modernize facilities and enhance operational efficiency. Listen in. It is not SGPD's work. ते म्युनिसिपालिटीन व्हरपा जाय आनी म्युनिसिपालिटी व्हरता एक दीस तांचे चुकता खंय तरी ट्रक नासलो जाल्यार आनी कितें नासलो सो मे बी देर आर सम टेक्निकल प्रॉब्लेम्स सो तोय बी सॉर्ट आउट करपा खातीर आज दोन्ही MLA कडेन आमी उलयल्या तेय बी चीफ ऑफिसरा कडेन उलोवन ते स्ट्रीमलायन करपाचें पळयतले पूण आमी SGPD रिटेल मार्केट आसूं वी आर ट्रायंग टू स्ट्रीमलायन एवरीथींग. हांव तुमच्याच प्रेस भावान म्हाका एक व्हिडिओ धाडिल्लो तो नळ तुटिल्लो तो सो तो नळ भायर आसता तो कोणें फाल्यां तोडलो बसून मिस्ट्रियंट्स खूब जाण असतात पिवन सपोज तोडलो ते लास्टाक आमचेरूच येता सो आमी तुमी नजरेक हाडून दितकूच आमी इमिडिएटली नेक्स्ट डे बी रिपेयर्ड इट सो कोणेंय कितें नजरेक हाडून दिलें जाल्यार आमी करता इवन द गटर्स आमी टोटली दे आर क्लीन नाव तुमी केन्नाय वचून चॅक करूंक शकता आमी म्हाका दिसता कांय ना म्हणल्यार 100 ते 150 ट्रक माती तांची काडल्या इतली माती भरिल्ली म्हणजे जेन्ना पसून स्टार्ट जाल्लें तेन्ना पसून आतां पसून कोणेंच क्लीन करूं नाशिल्लें सो एक करून आमी तो प्रोसेस क्लीन हें करतले आनी रिटेल मार्केट परत एकदां हें करपाक आमी प्रयत्न करता की आमचें होलसेल फिश मार्केट आसा थंय एकदां एक गाडी म्हणजे ट्रेलर्सां खातीर रेट फिक्स नाशिल्लो ताच्या खातीर एक कन्फ्युजन जालें आतां कशें आसा की वी हॅव ऑथॉरिटी हॅज टेकन अ रेजोल्युशन फॉर 2 व्हिलर 3 व्हिलर्स 4 व्हिलर्स आनी हेवी ट्रक्स पूण ट्रेलरांचें कांय डिसिजन नाशिल्लें सो ताच्या खातीर पयलीं फाटीं कन्फ्युजन जालें आनी मागीर कितें पुलीस केस जाली आनी कितें जाली सो ताच्या खातीर ही एमर्जन्सी मिटींग आपयली सो आज तांकां कितले चार्ज करप म्हणजे 8 व्हिलर सपोज ट्रेलर येता 10 व्हिलर येता 16 व्हिलर येता हे व्हडले ट्रेलर्स येतात नुस्तें घेवन सो तांकां कितले चार्ज करप ही ताच्या खातीर एक मिटींग आशिल्ली हो एक पॉयंट आशिल्लो सो वी हॅव डिसायडेड की 800 ते 1000 रुपया भितर तांकां करप पूण तें करता आसतना सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन करप ताजेर आनी कन्फ्युजन जावचें न्ही म्हणून ट्रेडर्सांकूय आपयतले गोंयचे नुस्तेकारांक तांकांय आपयतले आनी तांकां आपोवन म्हणजे आमी मार्केट कित्याक केला दीस इज फॉर बेनिफीट ऑफ एवरीबडी लोकांक नुस्तें बरें मेळपाक जाय त्या प्रमाणे ट्रेडर्स आनी आमचे रांपोणकार आसूं नाजाल्यार ट्रॉलर ओनर आसूं तांकांय सगळें बेनिफीट जावपाक जाय म्हणून होलसेल फीश मार्केट सो तें आमी तांकां बाय 29 वी आर ऑर्गनायझींग वन मोर मिटींग आमी एक रेट ताका एसेस करपाक लायला आनी 29 आमी तांकां घेवन बसून कॉन्फिडन्सान एक रेट फिक्स करतले तांकां फॉर हेवी व्हेकल्स म्हणजे ट्रेलर्स एंड हेवी व्हेकल्स 2 क्लॉजीस आशिल्ले ते तुमी काडचे म्हणून एक तर तो फिशींग बिजनेस शूड बी कंपल्सरी म्हणून काडले सो ते म्हणपाक की सोपोक आनी फिशींग बिजनेसाक कांय संबंध ना सो आमी परते गव्हर्मेंटाक बरोवन ते रिलॅक्सेशन केलें 3 वर्साचे आशिल्ले ते बी आमी कमी केले सो आनी देर इज नो क्लॉज सो एनीबडी कॅन बीड नाल्यार दिसता कितें की आमी कोणाक तरी सेट केला आनी ते हें केलां बट इट वॉज नॉट लायक दॅट सो आमी ते रिलॅक्सेशन केलें आनी बाय दीस असेंब्ली हाजे पयलीं इट वील बी टेंडर्ड थारलो म्हणटा की जाता तितले बेगीन खंयच्याय परिस्थितींत ह्या म्हयन्या पर्यंत होलसेल फीश मार्केटाचें ई टेंडरींग करपाचें आमी ज्या फाटीं रेजोल्युशन घेतिल्लें कित्याक लागून तें उरतालें कंडिशनाक लागून आतां तें थारलां की ई टेंडरींग करप फर्स्ट परमनंटली सॉल्व जातलें जाल्यार सदांच तें झगडी जाता आनी कितें काटकिसांव जाता आनी तांकां एक दीस आपोवन हाडून तांचे कडेन डिस्कस करप कितें प्रॉब्लेम हें सारकें आनी पार्किंग आसा थंय तें पे पार्किंग करप हांगा जेन्ना एक्झिबिशन जाता तेन्ना तो दादो तितलो एक्झिबिशनाक मार्क केल्लो तो एक्झिबिशनाक पे पार्किंग आयडेंटिफाय केला पे पार्किंग ह्या सायडीन हांगा आसा थंय आनी त्या सायडीन आसा थंय चेअरमॅनाक सांगलां सगळ्यांचे रेट्स हाड खंय भायर पे पार्किंग करता तांचे रेट्स हाडून फुडले मिटिंगेक फायनल करून तो व्हेकलाचे नुस्तें घेवन येता तेंचे रेट व्हेकलाचे रेट आमचे फिक्स जाल्ले आसात 500 रुपया 300 रुपया आनी 100 रुपया प्रॉब्लेम कितें जाला की पळय ज्या दिसा कितें मारामारी जाली त्या दिसा ताणें सांगलें मेंबर सेक्रेटरीन की ताणें 10 ट्रकाचो ट्रेलर हाडलो ट्रेलराचो रेट आमचे हातूंक ना थंय तें कन्फ्यूजन जालें सो आमी आतां ऑथॉरिटीन थारलां की 8 ट्रेलर 8 हाजो टायराचो ट्रेलर आसा जाल्यार 800 रुपया 1000 हाजो 10 टायराचो ट्रेलर आसलो जाल्यार 1000 रुपया बट स्टील वी सेड दॅट वी वील टॉक टू देम कॉल देम एंड टॉक टू देम अदरवायज हेवी व्हेकल 500 रुपया अशें क्लियर आहा पयलीं ट्रेलर हें नाशिल्ली सो रिटेल मार्केटाचेर प्रॉपर मेंटेनन्स रिटेल मार्केटाचे फर्स्ट प्रायोरिटी वी हॅव डिसायडेड टू प्रिपेअर एन एस्टिमेट एंड टेंडरिंग फॉर एंटायर रिफर्बिशमेंट. The garbage and debris from the new district and sessions court building has been allegedly dumped in the low-lying field areas outside the building at Wadi Meshes by the contractor. Total packaging material and other waste like wooden packing, thermocol, plastic etc. have been dumped in the low-lying field area next to the court building.
It appears that the government is allowing the contractor to dump the garbage because no authority had bothered to take action against the culprits. On Tuesday, a significant quantity of dry waste has been reportedly being dumped in the vicinity of government authority. The Mirses village panchayat has time and again asked the contractor to clear all the waste. Inspections were also held, but the contractor paid no heed. Since it is a court building, the authorities concerned should intervene in the matter and direct the contractor to clear the dump waste and take suo motu action in the matter, the villagers demanded. Former Sarpanch and present Panchayat member Walter D'Souza said that it was a very serious issue and demanded immediate measures before it turns into a dumping site. Sagun for Herald TV. The students of Our Lady Rosary High School, Donapaula had a marvelous experience of learning mechanical farming at Agasai. The students had an exposure of how farming can be done with the use of modern technology. This mechanized farming surpasses the old method of farming in terms of time and energy consumption. And we are over here at Agasai. The total number of students from our school is 127 students who are come here to see direct learning how the cultivation is done over here with the help of the machines. Like instead of teaching them everything in the classroom, they are having a direct experience where they are going to remember this for sure. They are going to remember this for their lifetime because they are going to learn something where they have actually involved themselves in this learning process. So I'm so happy and glad to be with them and to study with them. It's so much fun when we come out of the classroom and do something like this. Our Lady of the Rosary High School, Donapaula. These are students of Standard 8 who have come to see mechanized paddy cultivation in Agasai. Now, it's very important that children are introduced to mechanized cultivation because that is the way forward. The old method of doing it manually was very time consuming, was laborious, and here we have machines, and what they're doing is they're actually riding on the machines. And it's good to know that the students tomorrow who are over here are going to carry forward the same farming. You know, it's great to have you all here, and hope you all had a good time. Yeah. Questions that were asked, like for example, what is the duration does one field take? It's a very good question, in fact. You know, how much, because actually, as Kenneth has mentioned to you, a field that is 4,000 would take 12 laborers to finish that field. It would take them the entire day. So with the machine, you're actually
saving on your time, you're saving on your money as well. So these are very critical questions asked by youngsters so that they know exactly what is going into the modern way of farming. And this is the way forward, as Kenneth has said, because if at all we do not get into mechanization, we will have the farming community getting on a lower pace and a diminishing. So you have to have mechanization to carry forward the farming activities in Goa. So there were some questions, and good questions were asked by all of the students. Story by Sagun Gaude for Herald TV. Vela Sports Club secured their spot in the semi-finals of the Kana Benaulim Panchayat Cup with a dramatic 5-3 victory on penalties over United Club Benaulim. The match held at St. John the Baptista football ground witnessed intense action as both teams battled for supremacy. United Club Benaulim started aggressively with their striker Zebon Cardozo threatening early on. However, Goa Vela SC goalkeeper Pratik Kankonkar made a crucial save to deny Benaulim an early lead in the 6th minute. Undeterred, Benaulim continued to press forward and were rewarded in the 13th minute when Keegan Fernandez capitalized on a defensive error to head the ball past Kankonkar, giving his team a 1-0 advantage. That's all we have in this newscast. Thanks for watching Herald TV. Take care and goodbye.